आमच्या स्कुलान 2-3 वर्सां जाली दोनूच कंप्युटर सिस्टम आसलेली आनी आतां हे वन शीट सॉफ्टवेअर हेंच्यांनी आमकां हेल्प करून 5 कंप्युटर सिस्टम दिल्या ताका लागून आमी खूब हॅपी आहा आनी तांकां थँक्यू म्हणटा. आमच्या स्टुडंटांक खूब बरें जातलें तेजे फुडें. थँक्यू वेरी मच. आमच्या स्कुलाक आयज कॉम्प्युटर कमी आसलेले ते वन शील्ड ही जी एक सॉफ्टवेअर आसा तेणे आमच्या स्कुलाक 5 मॉनिटराचे एक हेल्प केलेली आसा आनी आमच्या भुरग्यांचो फुडाकार उजळपाक हेल्प केलेली आसा. तरी तांकां हांव स्कुलाच्या वतीन थँक्स म्हणटा.